बार पास केल्ले जुमीन घेवपाक हांव चोवपाक गेलो तेन्ना जेवियर सरपंच आहा तो तेन्ना सरपंच आसलो. त्याने म्हाका व्हरोन एक जमीन दाखयली थिंगा रेमी आसलो तेन्ना रेमीन तेमी म्हाका व्हरोन रेमीन तेमी व्हरोन म्हाका एक जमीन दाखयली आनी ती जमीन प्रोविदराक गेलो आनी म्हाका सुद्दां बड्डायना बाय खबर आसतली. ती प्रोविदराक गेलो आसतो बरोबर हांवें कितें केलें ती जमीनचेर बांदपाक हेल्थ सेंटर तयार केलो आनी तेन्ना मागीर प्रॉब्लेम कितें जालें आनीक हांव इलेक्शनाक पडलो. कित्याक हांव तें हेल्थ सेंटरा कडेन ते जाग घेवन एक्सटेंड करून गव्हर्मेंटा कडल्यान थिंगा हांव हेल्थ सेंटर बांदपाक लागलो. पूण आज जाली म्हाका 5 वर्स जाय तेका कांय खबर पासून केन्ना कोणें लॉज बाणावलीच्या गांवांत हेल्थ सेंटर ना म्हणल्यार लॉज आनी हेल्थ सेंटर म्हणल्यार व्हेरी इम्पॉर्टंट. तुका हेल्थ ना जाल्यार तुका संक्रांतीच्यान मुखार वचपाक जायना. आयज तरी बाणावलीचो केळशीचो कोरमोणीचो होळयेचो वो लोकांक तरी एक सर्टिफिकेट जाय जाल्यार हेल्थाची खासा लिस्ट पडटा. तेका लागून तो हेल्थ सेंटर जेन्ना हांव नावेली आमदार जालो बरो रोखडोच एक हेल्थ सेंटर बांदून दिला आनी हांव तुमच्या वचून चोवपाक. सो तेसलो हेल्थ सेंटर बांदपाची म्हगेली उमेद आहा आनी जोरी तरी हे पावटी हांव इलेक्शनाक बसतां लोकांनी तरी म्हाका बरो सपोर्ट दिलो तो हेल्थ सेंटर 100 न्हू 200% रोखडो पयलो मुगे स्ट्रेंथ आसतली बांदपाक हेल्थ सेंटर बांदपाक. आनी दुसरें आज हिंग सरपंच आहा रेमी लॉयड आहा सोशल वर्कर जायते जाणां हिंगा आनी बाळाचे भाव जायते जाणां ते विचारपाक जाता जे चर्चिल आलेमांव आसतना जे कोण कितें बाळायल्यान केलां तेजी भायर आज 3 वा 4 वर्सां एक ओस जाल म्हूण म्हाका सांगा आनी दाखोवया म्हाका एक ओस केलो म्हूण. ताका लागून कितें आसता एक मनीस एक अपॉयंट जालो तेका लोकांनी एलेक्ट केलो त्या मनशान सजमो जाय हांव तो मिनिस्टर जावं वो आमदार जावं तेणें सजमो जाय आपल्याक एलेक्ट केला त्या लोकांलो आप सर्वंट. कित्याक त्या लोकांनी म्हाका तयार केला आमगेलें जें कितें काम आहा तें करपाक. पूण आज चलना आनी जे मनीस जो पळय आसता त्या मनशाक पासियन्स आसपाक जाय. पॉलिटिक्साच्या मनशाक पासियन्स आसपाक जाय. पासियन्स ना जाल्यार तुका पॉलिटिक्स न्हू. पॉलिटिक्स येयलो प्रेस तुका ताशिता लोक ताशिता तूं घेवपाक जाय. तूं तरी तुका घेवपाक जायना तूं तरी एरोगंट जालो इट इज नॉट करेक्ट प्लीज. कित्याक जेन्ना तुगेले वतसकान जे पळय कितें आहा तें तूं मानता पडटा. जेन्ना हाल्यां म्हाका तुम सगळ्यांक क्रिटिसायज